तुमच्या वास्कोन कितले जाणां घरांक फायदो पडटलो आसा अशें कितें वो कितले बेनिफिट डेफिनेटली जे मूळ गोंयकार आसा गोंयभरांत वास्कोकारा खातीरूच न्ही मूळ गोंयकारा खातीर हें बील हाडिल्लें आसा. इतलीं वर्सां जालीं आमचे गोंयकार भाव त्या जाग्यांनी राविल्ले आसा आनी अजून पर्यंत तांकां मालकी हक्क नाल्यार रेगुलरायज तांचें घर ना. सो कोणूय जो मनीस एका आपल्या घरान इतलीं 50-60 वर्सां रावता ताका साहजीक दिसतलें की हें घर आपल्याक रेगुलरायज तरी करून मेळचें. आपल्याचेर तांची आपल्या भुरग्यांचेर तरी तें संकट येवचें न्ही हें खंयच्याय गोंयकारांक दिसतलें. आनी ती इतलीं वर्सां जी तांची तलवार आशिल्ली काल ती ऑनरेबल सीएमान तांकां गिफ्ट दिला. आतां हे सगळ्यांक जेन्ना मूळ गोंयकारांक जेन्ना फायदो जातलो तेन्ना थोडे बाकीचेय लोक जे हांगा इतले वर्सां स्थायीक जाल्ले आसा तांची भुरगीं हांगा जल्मल्लीं आसा तांकांय मेळटलो. सो डेफिनेटली इट इज अ विन विन सिच्युएशन फॉर सगळ्यां खातीर. हातूंत भितर लॉस कोणाकूच ना. म्युन्सिपाल्टीनी तुमचे सीट वाडटले आतां ते वाडटले पूण म्हाका मुद्दम सांगन दिसता काल जो बोवाळ त्या अनऑथरायज्ड हाजेर बिलार केलो ताणें तो म्हाका दिसता गरजे भायर केलो. ऑनरेबल सीएम तांकां परत परत सांगत आशिल्लो की तुमी डिस्कशन करा आपूण तुमकां हो कित्या खातीर हाडला कितें हें बील तो कोणाक फायदो जातलो आपूण तुमकां सगळें एक्सप्लेन करता. एक्सप्लेन करतकूच तुमी डिस्कस करा आनी ताजेर मागीर आमी आपूण तुमकां कितें तें सांगता म्हूण. म्हणून ऑपोजिशना कडेन मुद्दे नाशिल्ले तांकां खबर आशिल्लें हें बील आयलें जाल्यार मूळ गोंयकार पयलो हॅप्पी जातलो आनी परत एकदां भारतीय जनता पार्टीच्या हातून वतलो मोगान पडटलो म्हणटकच जशें आतां बील येयलें जाल्यार ते इलेक्शनाक सेंटले ना इलेक्शन सेंटले अशें तांकां दिसतालें पूण हें बील आमी इलेक्शनाक 2 वर्सां 1.5 वर्सां आपल्याक ZP आसा म्युन्सिपाल्टी आसा ना पूण नॅचरली इलेक्शनाक आमी खंयचोय निर्णय जो भारतीय जनता पार्टी घेता तो इलेक्शन फुडें दवरूनच घेना. जनरल बेनिफिटाकूच घेता. हाजे पयलीं पसून जे एसेंब्लीन निर्णय जाले ते गोंयकारांचे बेनिफिटाकूच आसा. तुमी प्रत्येक निर्णय काडून पळयात. सो म्हाका दिसता ऑपोजिशनान 60 वर्सां जालीं तेंच करता आतां आनी कितें करतले. सर 15 दिसचो आतां सेशन जालो वास्को कॉन्स्टिट्युएन्सीचो कितें मेजर फायदो जालो प्रोजेक्ट खूब मेजर फायदे जाल्ले आसा. आमचे बस स्टँडाचे प्रोजेक्ट्स स्टार्ट जातले. स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्साचो टेंडर आनी एक हातून ओपन जाता. खुबश्यो गोश्टी आमी सांगूं शकले आमकां जाय त्यो. आमकां टू WRD जाय आशिल्ल्यो टू PWD जाय आशिल्ल्यो रस्ते बरे जावपाक आशिल्ले ते सगळे आमचे मंजूर जाल्ले आसा आनी तातूंत भितर वास्को खातीर खूब बेनिफीट आसा. गूड एक्सपिरियन्स.